नमस्कार, गोवा मिड डेन अपर्णा बडीगराचो येवकार. खबरो विस्तारान. हुतात्म्यांनी देव धर्म देश सांबाळो धर्मांतर थांबयले. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान कुंकळ्या हुतात्म्यांची याद काडली. गोंय सरकारान कुंकळ्या चिफ्टन्स हुतात्मा दीस पाळ्ळो. ह्या दिसा 16 शूरवीरांक तांणी आर्गां ओंपली. धर्मांतर तेन्नाय थांबयले आनी आतांचें सरकार धर्मांतराक करपाक दिवचें ना म्हूण तो उलयलो. युरी आलेमाव खंय चिफ्टन हुतात्मा दिसाचो इतिहास आनी क्रांतीची जतनाय जावची म्हूण अधिवेशनान खाजगी बिल विधेयक हाडटलो. म्हाका आमदार जाल्याक 3-4 म्हयने जाले आनी खरेंच हांव आभार मानता मुखेलमंत्रीचो की तेणें हो म्हाका दिसता हो इश्यू जेन्ना he has given it recognition. There is no doubt that we have to give him credit for this. आज भावंदो भयणीदो एक मोठो आमगेलो प्रॉब्लम म्हणटाय तो जे म्हाका दिसता आज अभिमान म्हाका भोगता सांगपाक. हांवें एक म्हजें पयलेंच प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन बील मांडलां आनी तें पयलेंच प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशनाचें बील आयच्या दिसाक विधानसभेन जातलें. आनी हें बील जें हांवें मांडलां की जे हे चिफ्टनाची जी हिस्ट्री आहा, जी क्रांती जाली, there has to be a mention of this in the topic. त्या पिढयेक हाजो इतिहास समजप हें गरजेचो आसा. हो इतिहास कायम ज्वलंत दवरप हो तितकोच आमकां गरजेचो आसा. आनी म्हणून तर आमी म्हणटा की हे पुस्तकांत आसतलें की हो दीस मनप होय तितकोच म्हत्वाचो आशिल्लो. 1583 खंय तरी धर्मांतर विरोधी जावपी लढ्याक आमकां तेंच्यांनी रोखले गेले, म्हणून तर धर्मांतर थांबलें. आनी आजुनूय जर तेच जाता आसत जाल्यार तें चलचें ना. फाटल्या दिसांनी म्हाका दिसता म्हणून हें सरकार कटिबद्ध आसा की हाज्या फुडें खंयचेंच धर्मांतरण जावपाक मेळचें ना. आनी म्हणून म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी जाल्ले इन्सिडंट्स कोणूय विचारताले खंय जाता काय म्हणून, अरे तेन्ना ही पोर्तुगीज राजवट आशिल्ली. आतां तर म्हाका दिसता आमची सत्ता आसा जेणे सदोदीत संस्कृतीचें रक्षण केलां आनी म्हणून धर्मांतरण जावपाक जायना हें तितकेंच म्हत्वाचें आशिल्लें. हाज्या फुडें अशा पद्दतीची धर्मांतरणां केन्नाच जावपाक दिवचें ना हाज्या खातीर हांव कटिबद्ध आसा. खरोखरूच हाका राजमान्यता मेळपाची गरज आशिल्ली, जे कालांतरात कायमचें म्हणजे हांगासर सातत्यात सदोत यायच्या दिसा म्हणजे अशाच पद्दतीची मानवंदना तांकां दिली वयतली. खऱ्या अर्थात त्यांच्या आत्म्याक जर शांती जर केन्ना मेळ्ळी आसत जाल्यार ती आयच्या दिसा आसतली, हें खूब म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणून हांव परत एकदां म्हणजे सरकाराच्या वतीन आयच्या दिसाच्यो जे त्या महानायकांक हांव श्रद्धांजली ओंपता, आर्गां ओंपता. आनी खरोखरूच खरे कुंकळकार म्हणजे तेन्नाच्यान शूरवीर जे आसतले ज्यांच्यांनी आपल्या देशाचे, धर्माचे, संस्कृतीचे रक्षण करपाक हो लढो जो आसा हो हांगाच ठोपलो, हो गोंयच्या बाकीच्या वाठारांत वचोन दिवंक ना, म्हणून तेंचें अभिनंदन करता. आनी ताकाच लागून गोंयच्या संस्कृतीचें रक्षण करपी ते महानायक आसा ज्यांच्यांनी गोंयच्या देवळांचे आसतले, धर्माचे आसतले, संस्कृतीचे आसतले रक्षण करून दिवपी दवरपी ह्या महानायकाक परत एकदां मानवंदना करता आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. की ह्या पोर्तुगीजाच्या जुलमी वसाहतवादी हाच्या विरोधात आमी उठाव करपाक शकता आनी आमचो धर्म वाचोवपा खातीर, आमचो देश वाचोवपा खातीर, आमची संस्कृताय वाचोवपा खातीर आमीच उठाव करपाक जाय हें तेंच्यांनी दाखोवन दिलें. आनी ताज्याच उपरांत म्हणूनच तर एशियांतलो हो पयलो लढो आशिल्लो, भारतांतलो हो पयलो लढो आशिल्लो की ज्यांच्यांनी ह्या पोर्तुगीजाच्या जुलमी राजवटीच्या विरोधात आपलो उठाव सुरवात केलो. आनी ताकाच लागून म्हाका दिसता हांगासर जावपी धर्मांतरण जर थांबलें आसत जाल्यार त्याच लढ्या खातीर आसतलें. आज आमी कोलवा दर्यावेळेर लागसार एकलो शॉक येवन सोंपलो. लायटीच्या लाय वायरीन पांय घुसपलो आनी शॉक आयलो म्हूण कळटा. सोंपलो तो जयपूरचो उमा शंकर वर्मा, 40 वर्साचो. तो इश्टां बरोबर गोंयांत आयिल्लो आनी कोलवा एका हॉटेलांत रावतालो. ताची बॉडी राती उसरां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत शिफ्ट केल्या. एनडीए उमेदवार द्रौपदी मुर्मू प्रचाराक गोंयांत आयिल्ली. आमदार खासदाराच्यो गाठी भेटी आटपून दनपरां परत गेली. तिका मेळून तेलंगणाचे 5 आमदारूय गोंयांत पावले. बीजेपीचो तिका दबाजान येवकार. बीजेपीचे आमदार, 2 खासदार, मगोचे 2 आनी 3 अपक्षांचो मुर्मूक तेंको. विधानसभेचें कामकाज अकस्मात तहकूब करून सरकार पक्ष मुर्मूच्या येवकाराक धांवलो म्हूण इशू. एन डी ए आनी भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार मॅडम द्रौपदी मुर्मूजी आज गोंयांत आयिल्ली आनी गोंयांत प्रचाराच्या निमित्तान आमदारांक मेळपा खातीर आयिल्ली. भारतीय जनता पार्टी बरोबर इंडिपेंडंट आनी MGP हे 25 जाणांक आतां मेळ्ळी. आमचे खासदारूय हांगासर आशिल्ले, पार्टीचे पदाधिकारी आशिल्ले. 25 आमदारांच्या वोटिंगाच्या व्यतिरिक्त उरलेल्या आमदारांक आमी आव्हान केलां की मॅडम द्रौपदी मुर्मूजी तेंच्यांनी वोट करची. आमकां आशा आसा की आनीकूय तेच्या पेक्षा चड वोटींग आमकां पडटली. Thank you. सो ऑपोजिशन बीन तुमच्या वांगडा आसतलें? आमच्या वांगडाच आहा. तुमचें सगळ्यांचें समर्थन आमचे BJP party त्याचबरोबर आमचे कोलिशन जे पार्टनर जे आसात, खास करून MGB आनी आमचे 3 इंडिपेंडंट जे आमदार जे आसात तांकां मेळपा खातीर आयिल्ले आशिल्ली. आनी त्याच बरोबर 5 जाण तेलंगणाचे आमदार तांकां हांगाच इनवायट केल्ले आशिल्ले. गोंयांचो फूल फ्लेज सपोर्ट आसा प्रेसिडेन्शियल कॅन्डिडेट द्रौपदी मुर्मू. तेच भाशेन हांव सांगपाक सोदतां हे हो एक सगल्यान बेस्ट चॉयस आहा मान्य प्रधानमंत्री आनी भारतीय जनता पार्टीचो जो देशा दिल्लो आसा. मत म्हणजे 20 मतां. एका आमदाराचें मत एक 20 मतां. म्हणजे 25 जर आसले तर 25 ते 50 500 मतां जातली आमच्या आमदारांची. ओके. खासदार? खासदाराचो एक्झॅक्ट व्हॅल्यू म्हाका खबर ना, but it is more than 600 700 अशें कितें आसा. एका खासदाराचो डिपेंड ते कशें पॉप्युलेशनाच्या आधाराचेर ते कावंट करतात. म्हणसर 1971चे जे पॉप्युलेशन म्हणचे आसा किंवा त्या पॉप्युलेशनाक डिवायडेड बाय 1000 आनी त्याच्या आधार त्याच्या हाचेर डिवायडेड बाय 40 अशें करून जो व्हॅल्यू येता तो व्हॅल्यू 20. आमचे 20 आसा. म्हणजे व्हडल्यो स्टेटी ज्यो आसा त्या स्टेटींतलो आतां युपी एक आमदाराचें मत म्हळ्यार 200 आसतलें, कारण पॉप्युलेशन वायज थरता न्ही तें. सरकार ॲप बेस्ड टॅक्सीचेर ठाम, जाळवणदाराक घेवन इशू तडीक लायता म्हूण मुख्यमंत्री उलयलो. टुरिस्ट टॅक्सी मिटराचो इशू विधानसभेन मिटरांक सबसिडी दिवची म्हूण डिलायलान इशू काडलो. मुख्यमंत्री म्हणटा 10,000 मिटर बसयल्यात. Out of 9,457, how many have applied for subsidy on digital meters? 2268, 2268 लोकांनी एप्लाय केल्ले सबसिडीक. भितरल्या 1824 लोकांक ऑलरेडी सँक्शन केली. तांच्यांनी मिटर बसयले, बट ते मिटर धापतात, तेजेरूय तुवालो घालतात, ते मिटर यूज करिना. म्हणजे आमी मिटर दिल्या पळय 11,000 रुपया तांकां फूल सबसिडी. हायकोर्टाचें डिसिजन त्या मिटराचो उपयोग करपा खातीर आशिल्लें. म्हणजे हे सरकाराक फटयता काय कोर्टाक फटयता हें म्हाका कळना. त्या ट्युरिस्टांक तर फटयतात फटयता. टॅक्सीवाल्यांची सहानुभूती म्हाकाय आसा. नवीन भुरगे जांकां टॅक्सी घेन दिसता तांकां ह्या बिजनेसान येवपाची ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक जाय. तो मिटरूच जेन्ना बंद दवरता तेन्ना तो आमच्या कडेन कितें GI tracking तो जावपाक जाय पळय न्ही, तेजो कंट्रोलूच येना. सपोज टुरिजम मिनिस्टर फाल्यां हें घेता की मिटर म्हणटा कंपल्सरी गोंया आहाच जाल्यार म्हाका दिसता तें फॉलोच करचो पडटलो. आनी करना जाल्यार तुजें एनफोर्समेंट न्हिदला जालें ना. ॲप बेस जरी तरी जायो जाल्यार हॉटेल वायज ॲप बेस करया. I have already discuss with अरे हॉटेल वायज ॲप बेस केला काय ती हांगाच टॅक्सी चलय थंयच तसलें जावं नाका. स्पीकर सर, म्हाका दिसता एका ॲप बेज हें सोल्युशन आसा. त्या खातीर ॲप बेज एग्रिगेटराचेर येवपाक जाय आनी आमी सगळ्या गोंयकार टॅक्सीवाल्यांच्या हितानूच सांगता ही, आनी इन लॉंग रन आमकां ॲप बेज टॅक्सी शिवाय सर्वायव जावचें ना. करूं नाका ॲप बेज टॅक्सी खातीर विरोध करूं नाका. सरकार रेडी आसा ॲप बेज टॅक्सीचेर. System It shows you one rate. Like let us say I go to Supreme Court 72 rupees. When you reach there, it becomes 140 rupees. Then there is something known as surge time. Surge time म्हणल्यार demand peak time. Peak time reduce जावपा जाय, पूण surge time वाडटा rate. So if you are working on an app based service, please look into these problems and see how you can get a resolution. नाल्यार बेश्टे आमकां ॲप बेस म्हटलें सगळे लोक हॅपी जातले. फॉर 30-40 रुपीज लोक झगडपा वचना, बट ते नागयतले. On a daily basis what happens to a small man is what you have to think. Mopa एअरपोर्टार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी धारगळे आयुष हॉस्पिटलाचें उक्तावण करपाची शक्यताय खासदार श्रीपाद नायकान उक्तायल्या. अखिल भारतीय आयुर्वेदीक संस्थे सकयल OPD 100 खाटीचे आयुष हॉस्पिटल आनी ग्रॅज्युएशन कॉलेजीचें खंय बरोबर उक्तावण जातलें. फुडल्या वर्सा थंय पोस्ट ग्रॅज्युएशन कॉलेज सुरू करपाचो प्लान. आमी खबर आहा की गोंय सरकारान आमकां 2 लाख जमीन दिल्ली. हांव तो गेल्या हांव जेन्ना आयुष मिनिस्टर जालो तेन्ना पासून प्रयत्न करून तो एक व्हडलें इन्स्टिट्यूट आमी धारगळ हाडलें. गोंय सरकारान आमकां जमीन दिली आनी आज तें पूर्ण जाता. आमचो प्रयत्न आसा की त्या ह्या सगळ्या institute all India institute of Ayurveda त्या हातूंतल्यान आमी आमची जी सिस्टम आहा, Indian system of medicine Ayurveda, हाजे जवळ जवळ 100 बेडांचे हॉस्पिटल, थंय रिसर्च सेंटर, OPD आनी 2 कॉलेजीस, एक ग्रॅज्युएट आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट अशे 2 कॉलेजी आमी सुरू करतात. ह्या वर्सा आमचे प्रयत्न आसा की अंडर ग्रॅज्युएट ग्रॅज्युएट कॉलेज ह्या ती अंदू सुरू करपाची, OPD सुरू करपाची आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट फुडल्या वर्सान सुरू करपाची. हाजें काम पूर्ण जाल्लें आसा. सादारणतः जेन्ना मोपा एअरपोर्टाचें उद्घाटन जातलें त्याच बरोबर दोनूय PM जर आयलो जाल्यार दोनूय उद्घाटन बरोबर करतले. पंचायत वेंचणुकेची आरक्षणाची अधिसुचोवणी जाहीर केल्या. 186 पंचायतीच्या वेंचणुके खातीर एकूण 1528 सीट, तातूंतले 21% ओबीसी खातीर राखीव दवरल्यात. एकूण 307 सीट ओबीसीक राखीव, एससी खातीर 22 सीट जाल्यार एसटी खातीर 187 सीट राखीव दवरल्यात. पंचायतीची वेंचणूक 10 ऑगस्टाक. घेवया एक बारीकसो ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. आता पळोवया निकतीच आयिल्ली खबर. सुबह में 5 बजे आ रहे थे तो इधर गाय पूरा बैठा था, तो थोड़ा लेने गया और रोड कट होके गाड़ी नीचे गया उधर. उसमें क्या है, क्या लोडेड है? उसमें कोयला लोड है. आप कहाँ से आए अभी? मैं अभी मंगलोर से आया. नहीं, अभी लोडेड क्लियर किया है. अभी फोक भर के इधर बासपंच को जा रहा है. ये मंगलोर से आया है? हाँ, मंगलोर से आया. अभी कितने बजे हुआ ये इंसिडेंट? सुबह 5:30 बजे. और अभी क्या, अभी आगे क्या करने का? अभी वो ये जेसीबी इटाजी लेके आके निकालने का है गाड़ी. जे पळयता तुमी फाटल्यान जो लगेज ट्रक आसा, जो कोल लोडींग करून मँगलोर साकून गोवा स्पॉन्ज जे सावड्डे आसा, जे आंबे उदक पेरी उदक ते गांवां पडटा, जे सावड्डे मतदारसंघात तो लोडींग करून येतालो सकाळची 5 सुमार. तो रोडा सायडीन, त्या रोडा सायडीन वचपाक मुख्य कारण म्हणल्यार जी गोरवां आसा ती ट्रॅफीक खंय तरी हांगा इश्यू निर्माण करता. ते 2 व्हिलर जावं 4 व्हिलर हेजेर लक्ष दिवपाक गरज आसा. जे ऑथॉरिटी आसा हेजेर खूब जाटी क्वेशन जाता. आतां खंय तरी इश्यू कोणाले हांगा जीव वचपाचो ना जाल्यार मुखार 2 व्हिलर येता, ते रातचो जावन हें कांय व्हडले इन्सिडंट जालो ना, तरी पूण ह्यो गोश्टी ज्यो गोरवां रस्त्यार सोडटात तेंचेर खंय तरी लक्ष घालपाक गरज आसा. कुडचडेच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर क्रिस्तानंद पेडणेकर. पोन्ने गोंयच्या इगर्जीच्या हेरिटेज वाठारांतले ते वादग्रस्त बांदकाम मोडचे, सरकारान लोकांचे पाशेस पळोवचे न्ही म्हूण थंयचो आमदार फळदेसायान आवाज चडयलो. मुख्यमंत्री म्हणटा पंचायतीन एनओसी फाटीं घेवन डिमॉलिशन ऑर्दूय काडली. प्रकरण हायकोर्टान आनी एडिशनल पंचायत संचालका मुखार सुनावणीक आसा. आमदार म्हणटा सरकारान डिमॉलिशन फास्ट ट्रॅक करचें. सरकारान जाता तितले बेगीन तो कोणी हाय प्रोफायल आसूं पूण सरकारान हे जनते कडेन खेळपाचो ना. जनता आमचे जे कुमारजुवेच्या मतदारसंघाचे जे लोक आसा, आख्खे गोंय गोंयभरचे जे लोक आसा हेंची मनां दुखवलेली. म्हाजे हिशोब म्हाजे हितून स्पिकर सर अशें आसा की जाता तितले बेगीन तो मोडपाक जाय. खंयच्यान तरी तुमी फास्ट ट्रॅक बसया. It is an हायकोर्टान तें मॅटर आसा at present, so it is matter is sub judice. दुसरी गजाल, पंचायतीन ताजेर ताजें कन्स्ट्रक्शन लायसन रिवोक केल्लें, ताज्या उपरांत ताजेर डेमोलिशनूय काडलें आनी एट प्रेजेंट तांणी दोनूय क्लब करून एडिशनल डायरेक्टर ऑफ पंचायत हाज्या कडेन तें हियरींग सुरू आसा. It is an quasi judicial authority, ताजें नॅचरल जस्टीस कोणायकूय दिवप हो प्रोसेस आसा आनी त्या प्रोसेसांतल्यान कंटिन्युअसली म्हाका दिसता 4 हियरींग जाल्या. फुडली हियरींग 21 जुलयक आसा. हें म्हाका हें एक्चुअली क्वेश्चन पंचायतीचो न्ही हो, this is more towards town planning. UNESCO world heritage sites have to be protected. Also in archaeology you are protecting them, so make a earmark it, no, that this cannot be developed. तुम्ही जे whatever you have said that earlier there was no 100 meters that was drawn on the RP. We have already taken a decision in the board that 100 meters under all the monuments declared by the Archaeological Survey of India are put. दुसरी गजाल स्पीकर सर, हांव जस्ट कळपा खातीर सांगता, it is not a new construction. It is an old Goa Panchayat Tiswadi has issued it is an reconstruction of the residential house in the survey number 4/1 in the village of the Ela, which is dated 27/12/2021. फुडें हांच्या नांवार it is a reconstruction म्हणून दिल्लें आसा licence. It is not a new licence which is given. आतां सीएमान जें सांगलें की रिकन्स्ट्रक्शनाक म्हणून दिल्लें, थंय पयलू लॉज आसले, आतां थंय बंगलो जाल्लो आसा, बंगलो न्हू पॅलस जाल्लो आसा. समज तो बारीकसो स्ट्रक्चर आहलो, लॉज आहले, तेजो व्हडलो पॅलस कसो जालो? येस. आनी आमी तांकां काय परमिशन पयलीं दिल्लें? We had not given any kind of permission to these people. They had gone to the National Monuments Authority in Delhi and they had taken the permission for reconstruction and repair. Are you all serious in protecting the, if you all are serious in protecting these heritage sites, then Speaker sir, you all have initiated. Speaker sir, you take example of the UP government. We, without giving natural justice also, various structures have been demolished. Mapusa Gandhi सर्कला कडेन आशिल्ले 13 गाडे पालिकेन मोडले. 5 वर्सां फाटींच खंय रस्तो रुंद करूंक हे गाडे काडपाची प्रक्रिया सुरू जाल्ली. गाडेकार म्हणटा दाखयल्ली दुसरी सुवात अजून तांकां दिवंक ना. ते भायर गॅरेजी सारकेल्या गाड्यांकूय खंय पयल्या मजल्यार सुवात. उटंगरान दुकानांतलें सामान घेवन वचप खंय काय म्हूण प्रश्न. मारता जाल्यार सारकेंच मारा. रस्तो रुंदीकरणाक लागून म्हण म्हापशा पालिकेन गांधी सर्कला कडेन 13 गाडे उडयले. गाडेकारांक दुसरी सुवात दिली खरी, मात सगळ्यांक खंय पयल्या मजल्यार, स्कूटर मेकानिकूय पयल्या मजल्यार. ते भायर नवी सुवात अजून ताब्यात ना. आमकां डेमोलिशन ऑर्डर दिवंक ना. आमकां एक म्हयनो दिसा 15 दिसांची सुद्दां डेमोलिशन ऑर्डर दिल्ली जाल्यार आमी आमच्या फायनल म्हणून सांगून जर हेंचे सांगलें जाल्यार आमी तुमकां आमी दवरचे ना म्हणून तेन्ना आमी खाली करतले जाल्यार आतां 3 दीस काल नोटीस दिला पयर आनी आयज खाली कर म्हणटा. आमी सामान एक कशें भरतले आनी कितें करतले, खंय व्हरतले, कोणाक दितले? शॉप पयलीं व्हडली दाखयली आमकां, व्हडली दाखयली तेन्ना आमी एग्री जाले व्हडली शॉपा खातीर 16 स्क्वेअर मिटर. आनी आतां एग्रीमेंट सायन घेतल्या बरोबर आमकां सगळें सांगता तो तुका धाकटी शॉप म्हणून डिस्कनेक्ट करपाक सामान काडूंक जाय, व्हरपाक जाय. पयलीं काय पावस पडटा तर कशें सामान काडटलो? तेणेन तर जागा दिल्ली आमकां, आमी तें व्हरोन थंय व्हरोन सामान थंय घालतले. कितें करूं, वयर व्हरोन आमकां घालता फोणान, फोणान बी घालता तुमी न्हू. मारता जाल्यार सारकेंच मारा. आमचे हे चावयेंचे शॉप आहा. ओके, हांगा चावयेंचे कमले कमी लोकांची गाडी, 4 व्हिलर 2 व्हिलर हांगासर गाडी येता, चावी करपाचें पडटा. ही तर चावी आमकां ही वयर पयल्या मदल्यान दिले जाल्यार आमचें वयर कशें काम जातलें? गॅरेज आसा, 2 व्हिलर गॅरेज आसा. गॅरेज अशें लोकांच्यो गाडयो बिडयो आतां पडलेल्यो आहा, त्यो खंय व्हरोन दवरपाचें आनी खंय कितें कांयच समजना. तेंच्यांनी बरें एडजस्टमेंट करपाक जाय, पूण बिफोर 15 डेज तरी सांगपाक जाय. तुमची गॅरेज आहा तरी पूण तुमकां फर्स्ट फ्लोरार दिलें? फर्स्ट फ्लोरार दिलें. आतां ते गॅरेजी व्हरोन लोकांच्या गाडयांचें सामान खंय व्हरोन दवरपाचें? नोटीस म्हणजे की आतां हेजो गेलो 5 वर्सां हेजो प्रोसिजर चालू आसलो आनी आमचो डिमांड आसलो पळय तो आमकां खंय तरी सगळे प्लानचे दिवचे. स्टुडंटा खातीर श्याम सुंदर फट्टे आनी नसोराज साळगांवकर. गोंयांत नुस्तें मारतात मात गोंयकारांक म्हारग, भायलें म्हारग नुस्तें गोंयांत. सवाय नुस्त्याक आमदारांनी विधानसभेन इशू केलो. कोण म्हणटा एक्सपोर्ट कंट्रोल करात, कोण मागता कोल्ड स्टोरेजी, जाल्यार कोण म्हणटा नुस्तेकार भायले. विजय म्हणटा फिशरीज कॉर्पोरेशन कर, दिगंबर म्हणटा भायलें नुस्तें हाडटल्यांक रेग्युलेट कर. मुख्यमंत्री म्हणटा आसा त्यो सरकारी स्किमी भरपूर पुरो. बाबा थिंगा तुगे डिपार्टमेंटाक कितें पावर आहा? Are you using your discretion? You are giving subsidies, you are giving so many things. Will you take upon responsibility to see? According to me right now जें नुस्तें तूं विकता त्या गाड्याचेर कांय सोय मेळना, कित्याकूय थिंग राश जायना. सोय मेळना जाल्यार लूट जाता आसली. आमी डिपार्टमेंट आनी गव्हर्मेंट डायरेक्ट अमकी रेट म्हणून फिक्स करूंक शकना, पूण we are trying की जें नुस्तें होलसेल मार्केटान गावता तें नुस्तें गांवा पर्यंत वचपाक आमी ती फेसिलिटी करूंक शकता आनी जाय तितलें फ्रेश दिवंक शकता. स्टोरेज फेसिलिटी करपाक जाय. जे जे जाग्यांनी नुस्त्या वयर हाडटा, बाणाले आख्खे आमगेले कोस्टाक आमगे हार्वी भाव रांपोण धरून उंच नुस्त्याक हाडटा. सो we can फिशरीजाचो जागो आसा प्रपोज करपाक एक storage facility on rental basis. Government subsidy दिता, इंडिविज्युअलाकूय दिता, सोसायटीकूय दिता. सो हांव कितें म्हणटा की जर अशें कोण आहा तांकां सबसिडी घेवनी, कोल्ड स्टोरेज घेवनी, धाकटो मोटो करूनी. हें कॉर्पोरेशन जर केल्लें जाल्यार तुज्यान म्हारग नुस्तें जें रेजिनाल्ड म्हणटा ते भायले येवन फिक्स करतात म्हूण रेट तांचे कडच्यान घेवं येता आसलें आनी सवाय भितर विकूं येता आसलें. मत्स्य संपदा पासून बाकीच्यो सगळ्यो स्किमी आहा जर त्यो खरेंच इम्प्लिमेंट केल्यो गोंयांत जाल्यार फीश प्रोडक्शन खूब मोठ्या प्रमाणांत वाडोवंक शकता. आनी तें जर फीश प्रोडक्शन गोंयांत खरेंच वाडलें आसत जाल्यार फिशचो रेट जो आहा पळय न्ही हो कंट्रोल इजिली जावपाक शकता. भायल्यान जे ट्रेडर्स हाडटात they are all registered with the fisheries department. तुजो कंट्रोल आहा सगळे ट्रेडर्सांचे, तुमी ट्रेडर्सांक रजिस्टर केल्ले आहा तुमचे कडेन. एनफोर्स the law. तांकां सांग अमके पर्संटेज तुमी ह्या रेटान दिवपाक जाय. सरकारान हाचे पयलीं केल्लें आसा. आनी हांव उलयता ते म्हणजे आमचे लोकल जे बारीक नुस्तेकार आसा, जे बारीक पोनयो जाल्यार होडी घेवन येता, बारीक नुस्तेकार आसा, ते नुस्तें हाडून विकूंक सोदता, तांकां प्रोविजन करचें म्हूण मागता. बारीक नुस्तेकार तो जे म्हणटा पळय न्ही, ताका खंय विकूंक जाय ते बारीक नुस्तेकार होलसेलान विकीच ना. भायलें नुस्तें जेटीर विकूंक शकना. जेटीर जेटीर म्हणिना हांव, तुजे अजूनय कोण जर नुस्तेकार आसा कोणाचे उरल्यार तूं नांवां दी, हांव मिनिस्टराकूय सांगता तूं ताका जागो दिवपाक. चल बेतीनूय दिता आमी तो पळय. ही आशिल्ली मिड डे अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.